नमस्कार, गोमंतक टीवी तुमच्या मुखार परत घेऊन येता। साश्टीकार, गोंयातलो सगळ्यात व्हडलो इव्हेंट नॅशनल गेम्स ही फाल्यां मडगांवां सुरू जाता आनी ताचें उक्तावण करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे स्वता गोंयांत येवपाचे आसात। ताका लागून एक वेगळेच माहोल सद्याक मडगांवाक तयार जाल्लो आसा। मोठ्या प्रमाणाचेर पुलीस फोर्स फातोड्डा स्टेडियम हाजेर तैनात केल्लो आसा, थंय वचून तांची तयारी चालू आसा। ताचेच बरोबर आमचे केंद्रीय खेळा मंत्री अनुराग ठाकूर हेय गोंयांत येवपाचे आसात। पीटी उशा कालूच पावल्या आनीक मिराबाई चानू ह्यो फाल्यां येवपाच्यो आसात। गौरांग, कशें चल्लां हे फातोड्डा स्टेडियमाचेर सद्याक माहोल कसो आसा, मडगांवांत माहोल कसो आसा? फातोड्डा स्टेडियमाचेर एकदम उत्साहाचो माहोल आसा। भुरग्यांक सगळें उत्कंठ लागिल्ली आसा, स्कुलाचे भुरगीं जावं लोकांक उत्कंठ लागिल्ली आसा की कशें जातलें। आतां स्पेशल एट्रेक्शन म्हणटा आनी ड्रोन शो आसा, बाकी वेगवेगळे शो आसात, बरे बरे परफॉर्मर येतले, लोकल आर्टिस्ट मोठ्या प्रमाणान परफॉर्म करतले, स्टेज सगळी रेडी जाल्ली आसा। आतां हें आसा तें प्रायम मिनिस्टर केन्ना येतलो आनी हें जातलें। 4:30 लोकांक टायमींग दिला, 4:30 पर्यंत भितर सरपाचें। पुलीस फोर्स मोठ्या प्रमाणान तैनात केल्लो आसा सेक्युरिटी रिझन्सां लागून। वरिश्ठ पुलीस अधिकारी परत परत राउंड मारून सगळे हाचो एक रिव्ह्यू घेतात आनी पळयतात की ट्रायल टायप अजून चालू आसा तांची, म्हणजे ते रिव्ह्यू घेत आसात हे हाजो। आज एसपी मेन म्हणजे ट्रॅफिकाक थोडोसो मातसो टायम जातलो, तो टायम ट्रॅफीक मातशें कंजेशन जावपाक शकता, ताका लागूनच तांणी अल्टरनेट अरेंजमेंट केल्ले आसा। एसपी ट्रॅफिकान ज्या प्रमाणे सांगला की तांच्या सोशल मिडियाचेर जो ट्रॅफीक प्लॅन घाल्लो आसा तो पळयात, तो फॉलो करात। एअरपोर्टार वतनाय मातसो प्रॉब्लम जातलो साऊथ गोवाच्या लोकांक, जावं नॉर्थ गोवाच्या, साऊथ गोवा साकून नॉर्थ गोवा वतात तोय प्रॉब्लम जावपाक शकता। ताका लागून तांणी ट्रॅफीक ॲडवायझरी आपली सोशल मिडिया अकाउंट बाकी सगळ्या पेपरांनी छापून हाडले, बातमी आयली आसा, तो लोकांनी फॉलो करचो ही एक अपील केल्ली आसा आनी तो लोकांनी करचो, कारण त्या प्रमाणे तुमकां मातशे त्रास जातले। दुसरी एक आसा की एअरपोर्टार जर कोणी वता फाल्यां, म्हणजे त्या टायमार प्रधानमंत्री येवपाचे जावं ताचे पयलीं, एक सेक्युरिटी आपल्याली हें करपाक लागून, म्हणजे आपल्याक सेक्युरिटी वचपाक कोण ट्रॅव्हलर आसता ताणें एक वरभर पयलीं वचचें, एक देड वर पयलीं वतात, मातशें एक्स्ट्रा कॅर घेवन ताणें वचचें। फॉलो जर आमी दाबोळीच्यान वचनासतना, वेर्णाच्यान वचनासतना कासावलेचो रूट घेवचो, त्या सायडीच्यान येतना पयलीं ताणें हें केलां हें की तुमी कोर्टाली तूं वाया चिकली तशी येवची म्हूण। ही सद्याक माहोल आसा। फातोड्डा स्टेडियम एकदम सामको तयार जाल्लो आसा फाल्यांचे नॅशनल गेम्स हें करपाक, ओपनिंग सेरेमनी खातीर। आनी सुखविंदर आनी हिमाचोय शो जावपाचो आसा। हय, सुखविंदर आनी हिमाचो शो जावपा आसा। त्या भायर हांवें सांगलें तशें, लोक गोवान खुबशे आर्टिस्ट आसात, तांचो ग्रूप परफॉर्मन्स आसतलो, सगळो सेट स्टेज सेट आसा। फाल्यां केन्ना 4:30 जाता काय म्हणून लोकांक एक उत्कंठ लागिल्ली आसा आनी लोक पासेसी घेवपाक दिसता म्हाका, सद्याक गर्दी घेता लोकांक फोन करतात। पंच सरपंचांक खूब जाणांक फोन तांचे कडेन पास धाडिल्ले आसात, जावं MLA ऑफिसांक आतां गर्दी पडिल्ली आसा, पास व्हरपाक लागून बी गर्दी पडिल्ली आसा अशें आमकां कळटा। अजून बाबू आजगांवकाराक खंय निमंत्रण मेळूंक ना अशें बाबू आजगांवकार म्हणटा तें तांकां खबर ना। लास्ट स्पोर्ट्स मिनिस्टराक दिवपाक जाय आशिल्लें एक्चुअली हाजे प्रमाणे, पूण तयारी बरी चालल्या सगळे। फाल्यां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे गोंयांत येवपाचे आसात, त्याच फाटभुंयेचेर आज हांगा मडगांवां एक नव्या एका मुमेंटान जल्म घेतिल्लो आसा, म्हणल्यार सुरवात जाल्ली आसा अशें म्हणूया आमी। मिशन फॉर पॉलिटिकल रिझर्वेशन ह्या संघटनेन आज मडगांवां एक पत्रकार परिशद घेवन सांगलां की आमकां 15 दिसां भितर ऑल पार्टी डॅलिगेशन घेवन दिल्ली वचात, ना जाल्यार आनी आमकां जो हे आसा आमचो रिझर्वेशन जो आसा तो आमकां मेळोवन दिवपा खातीर प्रयत्न करात, ना जाल्यार आमी गुलगुलान आंदोलन करतले अशें ताणें सांगलां। गौरव, तूं त्या प्रेस कॉन्फरन्साक आशिल्लो, कितें तांचे एग्जॅक्टली तांचो म्हणणें कितें आशिल्लें, ते आक्रमक आशिल्ले काय कितें हे आपले म्हणणे मांडटना? प्रेस कॉन्फरन्साक खुबशे एसटी लिडर वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आयिल्ले, म्हणजे गोंयचे सगळे बळगांतल्यान वेगवेगळे लिडर आयले, कावरे पिल्ला, मायणा, बारश्यां, केप्यां, तुगेले सांग्यार, साश्टीतले खुबशे लिडर आशिल्ले हे प्रेस कॉन्फरन्स। पूण थंय पळयल्यार एक तांचे भितरच दोन ग्रूप आशिल्ले, ग्रूप पडले आशिल्ले। एक ग्रूप सारको आक्रमक जो शिरोडकरा अंडर आसा स्पोक्स पर्सन सारको गोविंद शिरोडकर, तो सारको आक्रमक आसा। दुसरो रुपेश वेळीपान जो प्रेसिडेंट आसा तो मातसो हय न्ही करून फाटी घेता। आतां तांचें म्हणणें आसा की आमकां आज पर्यंत BJP गोवर्मेंटान फटयल्यात। 2000 जेन्ना बाळ्ळी आंदोलन जालें तेन्नाच्यान म्हणटा ते आमी BJP आमचे यूज केलो, इलेक्ट जावन आयले, BJP सत्तेर आयले आनी आमकां तांणी अजून पर्यंत पॉलिटिकल रिझर्वेशन जें आमचे घटनेंतल्यान आमकां दिल्लो रायट आसा तें दिना म्हणटा ते। तांणी आतां आमची म्हणटा ते अंडर सगळे हातूंत भितर कॉन्स्टिट्युएंसी भितर आमी प्रचार चालू केल्लो आसा, घरोघरी प्रचार चालू केल्लो आसा, वचून आमी सांगतात आमकां पॉलिटिकल रिझर्वेशन कित्याक जाय।
आनी दुसरें म्हणजे हाजो मेन पार्ट जो आसा वो साकळेक जातलो म्हणटा ते सुरू. आनी 15 दिसांक जर CM-न डेलिगेशन व्हेले ना दिल्ली आनी डेलिगेशन व्हरपूच न्ही ते थंयच्यान पास करून हाडप हें मेन. फुडली जी येणारी वेंचणूक आसा ताजे पयलीं ते म्हणटात आमकां फुडली वेंचणुकेक आमकां रिजर्वेशन जाय आनी लोकसभे पयलीं हें डिक्लेर जावपाक जाय. 15 दिसां भितर तुमी पयलीं कितें तें सांगात नाजाल्यार आमी उलगुलान म्हणटा तें आंदोलन करतले. आतां तांचें स्वरूप कशें आसतलें आंदोलनाचें हें सांगपाक मात ते विसरल्यात. पूण एक हो साश्टी खातीरय म्हत्वाचो प्रश्न, कारण कुट्टरी मतदारसंघ जावं किंवां फातोर्डा मतदारसंघ जावं ह्या दोनूय मतदारसंघांत ST समाजाचे लोक भरपूर आसात आनी तांच्या खातीर साश्टी खातीर हो एक म्हत्वाचो प्रश्न जावपाक शकता. साश्टीक भितर अनेक आतां राजकारण आसा न्ही, आमी सदांच म्हणटात की ते केन्ना कशें रूप घेतलें हें कांयच सांगपाक शकना. सद्याक एक चर्चेक आसा तो पयर हाणें आमचे PWD मिनिस्टर वीज मंत्री पयलींचे PWD मिनिस्टर वीज मंत्री आतांचे सुदीन ढवळीकर हांणी जो कॉमेंट केलो की पडींग जर शेतां आसात थंय आमी सोलर दिवे सिस्टम घालपाची पॅनल घालपाची आमी परवानगी दितले असो एक स्टेटमेंट केल्लो. आनी हाजेर विजय सरदेसायान सांगिल्लें की ही शेतां पडंग उरतलीच म्हणूनच ढवळीकर हांणी तसो स्टेटमेंट केलो आसतांचो रोख आशिल्लो. आनी त्याच दिसा दुसरे वटच्यान आमचे शिपणावळ मंत्री आसात ते सुभाष शिरोडकर ते म्हणटात की शेतां ही हाजे शेताचो वापर फकत शेतां खातीरच करपाक जाय, शेतां दुसऱ्या कामा खातीर वापरपाक जायना आसतांचो रोख आसा. हे सगळें पयल्यार कितें दिसता की एक वाक्य येता ना मंत्र्या भितर कितें. सुभाष शिरोडकर कितें म्हणटा की शेत जर आमकां ही शेत हें आमची दायज आमकां जाणटेल्यान दिल्ली तें आमचें पोट भरता शेत रोयना. जर तूं शेत जर शेतांत रोवपाना आनी थंय दुसरें कितें करतलो जाल्यार शेत रोवपाचें खंय हो ताजो स्टेटमेंट आसा. आतां पळयलें जाल्यार हांचे भितर हें ना अशें दिसता. एक वाक्य नाच. कित्याक सुदीन ढवळीकर म्हणटा मदीं तुमी सोलर पॅनल घालात, दुसरो WRD म्हणटा थंय शेत रोयात. आतां मे बी तागे डिपार्टमेंट बी बंद पडत पूण तो तशें म्हणटा आसतलो. कित्याक जर उदक ना, उदक जर इरिगेशनाक वचना जाल्यार आगे डिपार्टमेंट बंद पडटलें अशें एक आसपाक शकता. बट खंय आसा तें सुभाष शिरोडकरान सांगलां की शेतांक शेत रोवपाकच जाय, शेत म्हणटा ती रोवपाकच जाय आनी थंय सोलर करपा ना. ताणें कितें सांगलां ताजे परस शेत सोलर जर करपाक जाय पयलीं गोवोरमेंट बिल्डींगो कंप्लीट रूफ टॉप आसा तें सोलर करात. जाय जाल्यार तुमकां प्रायवेट खुबश्यो बिल्डींग आसात तांकां सबसिडी दियात थंय घालात. अशें करून खुबशे जागे आसात थंय तुमी सोलर एनर्जी कन्वर्ट करपाक शकतात. जर शेतार घाली सोलर पॅनलां जाल्यार तें शेत आनी रोयतलें खंय तें तुमकां अशें तेगेलें म्हणणें आसा. ही कार्यावळ चिंतून जाल्ली आनी तें ताणें सांगलां की आपल्याले ह्या हाका विरोध आसतलो. जर शेतांक जर तुमी घालतात पॅनलां जाल्यार आपल्या विरोध आसतलो अशें ताणें आपलें क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा. आनी एक आसा की आजच विजय सरदेसायान एक स्टेटमेंट केला की एक विजय सरदेसाय हांचो एक प्रयत्न आशिल्लो की सगळे ओपोजिशन हांणी एकठांय येवचे गोंयांत आनी ताणें BJP विरोधाक एकवटान लढाय दिवची आसता थंय ताची एक तयारी चालू आशिल्ली. पूण सद्याक साश्टीतले स्पेशली आप आनी हांचे आपाचे जर भुमिका पळयली की ते अजून त्या भुमिके कडेन लागीं गेल्ले अशें दिसनात. काँग्रेसूय बी लागीं आसा काय पयस आसा हेंय कळना. ह्या फाटभुंयेचेर विजयान आज एक परत स्टेटमेंट केला. तातूंत भितर तो म्हणटा की एक वटच्यान सत्ताधारी BJP आसात ते एकठांय येवपाक लागल्यात, तांचे भितरले जे दुस्पटी आसात त्यो बंद करपा खातीर तांकां समजोवपा खातीर केंद्रांतल्यान नेते येतात. आनी गोंयांत जे ओपोजिशन एकठांय जावपाक जाय आशिल्लें तें ओपोजिशन एकठांय जायनात. तूं कितें दिसता की कारण साश्टीक हें म्हत्वाचें, कारण जालें जाल्यार साश्टीकूच जावपाचें, कारण विजय सरदेसाय, युरी आलेमांव, वेन्झी वेगस आनी क्रूज फेरांव हे चार सातांतले चार हे आसात. कितें आमचे ओपोजिशन हातूंतले चार साश्टीक आसात आनी साश्ट म्हणजे सदांच अशें आंदोलनां करपाक फुडें सरपी अशें हें जातलें अशें दिसता तुका. हे पयलें आसा विजय सरदेसाय एक म्हणल्यार व्हॉकल MLA आनी तो चालूच आसा ताजें उलोवप. खंयचे वेगवेगळे इश्यू घेवन येता. एक सायडीच्यान पळयलें जाल्यार काँग्रेस खंय तरी फाटल्यान आसा. आतां साउथ गोवाची आतां तुजी MP इलेक्शन आसा. MP इलेक्शन चड तेंप उरलें ना म्हाका दिसता. एक 160 दीस बी उरले आसतले मेजून 160. BJP आपलो प्रचार सिस्टमॅटीक चालू दवरिल्लो आसा. तांचे नेते येतात, तांचे प्रभारी येतात,
तांची मिटींग जातात, इंटरनल मिटींग जातात, हांगची लिडरांची मिटींग जातात, आयटी सेल, सोशल मीडिया सगळ्यांची मिटींग जातात. ते सायडीच्यान काँग्रेस फक्त इतलेंच म्हणटा की आम्ही शुअर आसा आम्ही जिंकतले, आम्ही जिंकतले. म्हाका एक एकदां निदांपूर स्वप्न पडटा की हांवूं जिंकतलो, म्हाका दिसता हांव जिंकतलो साऊथ गोवा बसलेलो अशें काँग्रेसी दिसता आसतलें. ते जिंकतलेच म्हणल्यार कितें जिंकतले, वगीच तयार करनासतना जिंकतले. एक सायडीच्यान विजय तांकां एकठांय हाडपाक चित्ता जाल्यार तांचे भितर एक ग्रूप आसा तो आपूण सायडी रावता. आतां सालसेतींक जर पळयलें जाल्यार तुवें सांगलें तशें वेंझी आसा, आपाचो क्रूज सिल्वा आसा, विजय सरदेसाय आसा, आनी युरी आसा, आनी युरी आसा. हातूंत भितर तिगांक एकीच ना अशें दिसता. खंयचें आंदोलन, आतां फॉर एग्जाम्पल साऊथ गोवा हॉस्पिटलाचें आंदोलन जर धरलें, हांणी एकठांय येवपाक जाय आशिल्लें. हें म्हणटा प्रत्येक जाण एक स्टेटमेंट काडटा, त्या स्टेटमेंट जातकीर मागीर काबार थंय ते हॉस्पिटला इशू थंयच आसा. युरीन स्टेटमेंट काडलो, वेंझीन काडलो, विजयान काडलो. विजयान सांगलें आपूण कोर्टांत वता, पूण ताका कोण येवन मेळपाक जाय, एक एकठांय करपाक जाय. फाटी तुवें लोहिया मैदानाचेर म्हाका दिसता लोहियाची पुण्यतिथी दिसा एक विजयान म्हणजे सगळे एकठांय आयले लिडर सोशल जे एक्टिविस्टांनी उलो मारलो की एक चारपण म्हण एक रॅली करया 31 तारखेक जावपा आसा. तातूंत भितर बरें एक दिसलें की गिरीश चोडणकर थंय आशिल्लो आपले वांगड्या घेवन, यूथ काँग्रेसीचो वरद माड्डोळकर तांचे बाकीचे लिडर थंय आशिल्ले. पूण थंय आपाचो हे MLA पावलना, युरी पावना, काँग्रेसीची MLA पावलना. अजून बरें, पूण हांकां एक ओपोजिशनाक आज विजयान सांगलां तशें आमी BJP एकठांय जाता, पूण हांगा इंडिया एकठांय ना. इंडिया भायर आसा, गोंयाक इंडिया ना, हें विजयान सांगिल्लें. पूण ती खरीच ना, पळोवपाक गेल्यार खरी नाच हांगा. आनी ती जाय, तुमी जर जिंकतले जाल्यार ती येवपाक जाय. आतां तातूंत भितर काँग्रेसीक अशें पळोवपाक दिसता की सार्दीन ग्रूप एक जाला, सार्दीन आनी युरी एल्टन हे सगळे बॅलन्स झाले, अमित पाटकर हे एक सायडीच्यान आसा एक्टीव्ह झाल्या, आनी गिरीश ग्रूप तो दुसरे सायडीच्यान आसा. फाल साऊथ गोवा टिकेट समज हे जिंकतले जाल्यार खंयच्यान तुमचे भितर जर एकी ना, आनी जिंकतले कशें तुमी? बरें तांकां जिंकतलो आपलो सपोर्ट जाय हें तांणी चिंतपाक जाय, आनी आतां एक जावपाक जाय. चड दीस उरलना, आमी जिंकतले जिंकतले म्हणून जायना, दीस थोडे आसात. लोकां मुखार जर तुमी जर सारको अजेंडा घेवन पावना, लोक तुमकां कितें म्हूण मारतले परते त्या सायडी वचपाक? ह्याच फाटभुंयेचेर आमी हांगा थांबया, पूण 31 तारखेर ज्या दिसा परत एक सोशल एक्टिविस्टांनी एक उलो मारला की सगळ्यांनी विरोधकांनी एकठांय येवया असो जो उलो मारला आमच्या लोहिया मैदानाचेर, हे सगळे एकठांय येवपाचे आसात. पुण्यतिथी दिसा ज्या तरेन आनी ज्या ताकदीन विरोधक एकठांय जावपाक जाय आशिल्ल्या लोहियाच्या पुण्यतिथी दिसा तशें येवंक नात. आतां 31 तारीख ह्या दिसा तरी हे सगळे एकठांय येतले काय कितें हें आमी पळोवया. आनी हाजेरच म्हाका दिसता फुडले साश्टींतले गणीत आनी गोंयांतले राजकीय गणीत आदरून आसतले. 31 तारीख मेरेन ताची वाट पळोवची पडटली. तो मेरेन नमस्कार.